Welcome to Goa 365 News now. I'm Anjali and these are the headlines. Latamba says plaguing garbage issue takes center stage during today's Gram Sabha. Sarpanch acknowledges problem, assures action. And now let's begin with our main story. The Latamba Se Panchayat Gram Sabha convened today to address the growing garbage issue plaguing the area. During the meeting, locals voiced their concerns about the worsening situation, particularly the accumulation of waste around the Panchayat building. पहिलीचो सरपंच आसतना सांगल्यार तुका एक सांगता तू तुझ्या पंचायती भोवती भोवलो तू नवो पंच जाल्यार पंचायती भोवती सरावंडींग मातसो रावंड मारून पळय मातसो ताका सांगलें जाय आमचे बिल्डिंगेन मातसो रावंड मारून पळय पळय ते थंयच्यान गाडी येता थंय जे सिनियर सिटीजन आसात न्हू तेचे पांय बूक मोडटले बँकेत येतात सोसायटी येतात ते इम्पॉर्टंट एक आसा आनी सरावंडींग पंचायत तुजी क्लीन ना तू म्हणजे आपले तुझे बसा ताका सांगता Sarpanch Rama Gaokar, who recently assumed office, acknowledged the concerns raised and appealed to the community to collaborate with the Panchayat in addressing the issue. He emphasized that by working together, the Panchayat and villagers can effectively manage the waste problem and ensure a clean, healthy environment in Latamba SEM. The meeting also discussed unfinished development projects, revenue matters, and the licensing of commercial establishments within the Panchayat area. 9 वार्डाची पंचायत ही पंचायत कशी आसपा जाय ही आमी कितकीशी वर्सां पळयता ही पंचायत आसा तशीच आसा काय इम्प्रुवमेंट ना काय ना फक्त पंच नवे येता सरपंच जाता पण इम्प्रुवमेंट डेव्हलपमेंट हे कोण पळोवपाक तयार ना तेन्ना हेंच्यांनी ग्रामसभा ही सुप्रियर सांगता म्हणून ग्रामसभा घेवप ना हे इश्यू घेवन थंय रिजॉल्व जावपा जाय इश्यू ना जस्ट येयले बोवाळ केलो आणि मोस्टली म्हाजो एक्सपिरियन्स असो आसा की मेन इश्यू कोणाक कळना इश्यू कोण पॉयंट आउट करता इश्यू कोण घालिना तेजे डिस्कशन एक जाणा नॉलेजेबल कोण एक उलयता ताका अगेन्स्ट म्हणजे कशें बसो बोवाळ घालप बेजीक पॉयंटूच खबर नासता कित्याक इश्यू येयला तो तेन्ना प्रत्येक नॉलेज आसप हें गरजेचें आतां गार्बेजचो इश्यू ग्रामसभेक आतां डिस्कस जालो पूण ग्रामसभेक डिस्कस इश्यू जाला पण आतां जे आमी प्रिमायसीस आमी जे उबे रावल्या जंय आमी ज्या हॉलान आमी जी मिटींग घेतल्या त्या मिटींग वयर सरता थंयच इतली घाण आसा ते कोणूच कांयच करिना सगळे दुर्लक्ष जाता त्याच बरोबर जे गार्बेज इश्यू जो गांवांत लाटंब पंचायतीन सगळे कडेन गार्बेज इश्यू आसा ह्या गार्बेज कलेक्शन चालू आसता पण ते आतां ही आमची स्कूल आसा हे हायस्कूल आसा अंगणवाडीच्यान 10th पर्यंत भुरगीं शिकतात ताका थंय पेवर्स ना जेन्ना पेपराचेर डिक्लेअर जालो पण तेंच्यांनी कितें केलें गार्बेज गटार साफ केलो उपरांत गार्बेज आसली ती रस्त्याचेर उडयली आनी उदक जें आसा तें आजुनूय रस्त्यावरूच वता ताका प्रोविजनूच ना की ते गटारान वचपाचें गटार ओन्ली फॉर नेम सेक हे जे गार्बेज इश्यूचे जे पंचायतीन पयलीं आपली सरावंडींग पंचायत पयलीं पळोवपाक जाय की आमची पंचायत कितली क्लीन आनी नीट आसा आमी कशी ती मेंटेन करूंक जाय आनी हो धडो तेंच्यांनी विलेजांक ग्रामस्थांक घालूंक जाय प्रत्येक फावटी ग्रामस्थान अशें करूंक जाय ग्रामस्थान तशें करूंक जाय न्ही पंचायत बिल्डिंगूच सारकी जर सेफ ना पंचायत बिल्डिंगचे सरावंडींग जर पळयतली सगळे कलर तण वाडला सगळे हे आसा ते पयलीं करपाक जाय बजेट बेज कित्याचेर बजेट जे प्रिपेर केला हेच तांकां खबर ना बजेटान जो फिगर घातला तो रियलिस्टीकूच दिसना ऑड फिगर कसो त्याच्या अंडर खंयची कामांक कितलो इस्टिमेट लागतलो एटलिस्ट ते तरी जाय न्ही ते पासून ना म्हणजे जे बजेट करता हे ओन्ली वर्साचे बजेट फायनान्शियल इयराक बजेट दिवपाक जाय म्हणून दिवप काय तेजे प्रत्येकाचे एक्चुली बजेट कशें आसा गव्हर्मेंट बजेट दितना प्रत्येक वकाचे कामां खंयचे घेतले ताका कितले फंड्स लागतले आनी इन केस कमी पडलो जाल्यार ती सप्लिमेंटरी मागप आसता पण एक बजेट आसा न्हू तेच सारकें ना बजेट पंचान पयलीं सांगला की आपण नवो आसा की आपण काय स्टडी करूं ना फुडल्या ताका तुमचे सगळे आन्सर आहा तुका सॅटिस्फॅक्टरी दिता म्हणून आनी तेजेर आनीक पयलीं कांय ना सरपंच नवो आसा न्ही हे जे कितें इश्यू जाल्ले आसा हे पयलींच्यान चालू आसा न्ही आतां नवो दुसरे खुर्चेर बसलो म्हणून ताका सगळे आन्सर कळपय म्हणून रावंक ते ताका पयलीं फायली पळोवपाक जाय चॅक करपाक जाय
ते पयलीं सरपंचाच्यान थंयच्यान आयला न्हू ते. सो हांगासर आमच्या गांवांतल्या लोकांनी जी तेंचे खुबशे प्रॉब्लम्स आसलेले ते मांडलेले आनी तेतूर मेजर प्रॉब्लम्स म्हटल्यार एक गार्बेजीचो आसलेलो. तेजेर हांवें तांकां प्रॉमीस केला की तो एक सरावंडींग पंचायत सरावंडींग ते फर्स्ट पळय म्हणटाले. सो हांव तांकां एक एश्युरन्स दिला की हांव बेगींतल्या बेगीन ती क्लिनींग करून घेतलो. सेकंड म्हटल्यार तेंचो विशय आसलो की आयज ग्रामपंचायतीक आयज आमची पंचायतीन जर समज मेन एक टॉयलेट जाय आसली तांकां मेन तेंचो की पब्लीक टॉयलेट ना आमच्या पंचायती सायडीक. जर समज कोणाक आतां टॉयलेटीक वचपाचें पडलें जाल्यार तो विशय हांव प्रायोरिटी बेसिसार घेतलो. आनी तशेंच EHN नंबराचेर लोकांचे क्वेश्चन आसलेले की जे EHN नंबर आसा ते आमी डॉमेस्टीक आनी कमर्शियल हेका दिता पर्पजाक. सो जे कमर्शियल आसतले ते तेंच्यांनी खंय तरी म्हणजे जर धंदो करणारे गांवांतले लोक आसा जाल्यार तो टॅक्स वाडोवन कमर्शियल टॅक्स घेवन ते तांकां करूंक दिवपाचे हे सगळ्या लोकांचे एक म्हणणें आसलें आनी त्या पद्दतीन आमी तेजो ठराव घेतलेलो आसा. आणि जो त्याच्या नंतरचो जो विषय असलेलो तो रिगार्डिंग डेव्हलपमेंटल वर्क ते डेव्हलपमेंटल वेरियस जे प्रपोजल आसा ते आमी घेतलेले आसा आनी तेंचे हांव स्वताहून वचून जाता तितल्यो वॉर्ड मेंबराक घेवन जे NOCक लागून जी कामां उरता ती कामां हांव कंप्लीट करतलो अशें तांकां हांवें एश्युरन्स दिला. Mahesh Govekar, Gautami Gaokar and Sangeeta Oli for Goa 365. Chief Minister Pramod Sawant recently launched a helpline to address grievances across 7 departments. However, just days after its rollout, reports are emerging that the helpline isn't functioning. Ironically, the new tool for solving problems seems to be adding to them. Will this be a case of good intentions, bad execution, or is it more to this glitch? Here's our reporter Sandeep Kamunkar with more. गव्हर्मेंटाचे जो हेल्पलायन नंबर आसा त्यांची प्रत्येकाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार खरेंच की त्यांची क्यू येता. कारण एकय हेल्पलायन अशी ना की बाबा ती फोन बाबा केलो तांकां जाल्यार ते कोण तरी उखलता आनी रिसीव करता आनी कितें तरी सांगता नाजाल्यार तेजेर एक्शन जाता. फक्त अनाउन्समेंट जाता की ही आपली हेल्पलायन ती आपली हेल्पलायन ती आपली हेल्पलायन. लास्ट हेल्प ही केन्नाच मेळना आनी फक्त लायनच उरता. अशीच एक CMान एक हेल्पलायन नंबर दिल्लो आसा. तेची कथा तर मजेशीरच आसा. कारण आत्ता हालींच लॉन्च केलें ह्याच फाटल्या 4 दिसांक. पण काल आमी ट्राय केली की पळोवया हो नंबर लागता जाल्यार त्या नंबरा वयल्यान खंयसर तरी हांवें वाचलेलें की 72 वरांनी 72 आवर्सान कितें तरी एक कोणाचो प्रॉब्लम सॉल्व केलो. मे बी कोण तरी वळखीचेच आसतले ताका लागून जालें आसतलें. पण हंजुनकरांची परिस्थिती बिकट आसा सद्या. कारण इतली लावड म्युजीक थंय वाजता आनी ते लोक सारके हैराण जाल्लेले आसा. जाणटी हैराण जाल्लेली आसा कारण न्हीज मेळना. आनी हे आतां चवथीचे दीस. पयलेच सगळी गडबडेन आसतली आनी तेतूर करून रातचे येयल्या उपरांत मातशी जर न्हीज मेळपाक जाय जाल्यार त्या टायमार हेंचे लावड म्युजीक चालू आसता. आतां ते लावड म्युजीक चालू आसता हे CMा पर्यंत पावतलो जाल्यार जी CMान हेल्पलायन नंबर दिल्लो आसा ताका डायल जर केलो जाल्यार तेची कथा एक बरीच आसा. काल आमी तेचो अनुभव घेतलो. आमी 7-8 फावटी फोन करून पळयलो जाल्यार एकय फोन लागलो ना. आतां कित्या खातीर हे दिल्या म्हाका कांय कळना. नंबर कित्याक दिता हे आनी कित्या खातीर हे अननेसेसरी खर्च करता तें कळना. कारण जर तुमी हेल्पलायन दिली जाल्यार ते हेल्पलायन त्या टायमार आसपाक जाय. पण तशें काय कोणच फोन उबारिना. खूब जाणांचो प्रॉब्लम आसा. काल हणजूनच्यान म्हाका कितलेशे तरी कॉल येयले की आमी लावड म्युजिका खातीर करता म्हण हांवें ट्राय केलो पण फोन लागलो ना. हो असो हे जावचें न्ही ताका लागून CMा पर्यंत पावचे. कारण हेल्पलायन चालू केली आनी ती केन्ना बंद जाली हे सुद्दां थोड्या दिसांक कोणाक कळना अशेंय बी आसता. Here's what happened when we tried calling the CM's helpline number. Welcome to Goa CM helpline. Please wait while we connect your call to our call center executive. Welcome to Goa CM helpline. Please wait while we connect your call to our call center executive. Welcome to Goa CM helpline. Please wait while we connect your call.
Sandeep Kamulkar, Manish Parab, and Muzef Sheikh for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. The southwest monsoon remains weak with very light to moderate rainfall recorded in a few places. However, more intense activity is expected in the coming days. For today, light to moderate rainfall is expected across both North and South Goa, with thunderstorms and lightning likely at isolated places. As we move into the 19th and 20th of August, the rainfall is likely to increase in intensity, with heavy rainfall expected at isolated places across both districts. This pattern is expected to continue through the 24th of August. Maximum and minimum temperatures are expected to hover between 30 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively, a slight rise from the average temperatures. The low pressure area over South Bangladesh and its neighbouring regions remain a concern as it persists over the same area. This system and the associated cyclonic circulation extending up to 5.8 kilometers above sea level are expected to move slowly towards the north-northwest. By the 19th of August, it is likely to intensify into a well-marked low pressure area over Bangladesh and adjoining Gangetic West Bengal. Squally winds with wind speeds reaching 35 to 45 km per hour, gusting up to 55 km per hour, are expected along the South Maharashtra Goa coast on the 20th and 22nd of August. The sea conditions will be rough, and fishermen are advised to exercise caution and avoid venturing into these areas during this period. Yellow alerts issued until Friday. Rainfall intensity likely to increase. Thunderstorms and lightning likely. Cyclonic system over South Bangladesh raises concern. Fishermen advised against venturing out to sea. Maximum and minimum temperatures for Monday 32 degrees Celsius and 27 degrees Celsius respectively. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.